Namaskar. I welcome you all to Sahitya Akademi's Webline Literature Series. Today, under this series, we will have a literary forum that will include discussions and deliberations on contribution of Konkanis to Malayalam literature, culture, and language as well. To discuss this, we have with us two eminent poets in Konkani and a multilingual literature as well. Two poets, Sri Sharat Chandra Shenoy ji and Sri R.S. Bhaskar ji. And the multilingual literature I talked about is Sri Ramesh Pai ji, who currently is Sahitya Akademi's member of Sahitya Akademi's Konkani Advisory Board as well as its General Council. On behalf of Sahitya Akademi and all the connoisseurs of Konkani literature, I welcome all the three eminent discussants, literateurs at this forum and request first Sri Sharat Chandra Shenoy ji to please share his views on contribution of Konkanis to Malayalam language, literature and culture. Sri Sharat Chandra Shenoy. Manasta Krishna Kimbabine, the General Secretary, Sahitya Academy. Manasta R.S. Bhaskar, Adhyaksha. Manasta Payanu Ramesh Pai, सर्वांक नमस्कार. या साहित्य मंच कार्यक्रमांक प्रपत्र सादर करूक अवकाश दिले खातीर साहित्य अकादमीक उपकार मानता. प्रपत्राचो विषय म्हळ्यार मलयाळम साहित्याक चड करून सर्जनशील साहित्याक कोंकणी मनशांचे योगदान. केरळच्या सुमार सगळे कोंकणी मनशांक मलयाळम भास बरी येता. खूप जणांक त्या भाशे वयर प्रभुत्वय आसा. मलयाळम भास शिकून पदवी जोडून हीच भास शिकोवपी शिक्षक जालेले खूप कोंकणी मनीस आसात. थोडे विद्वांस महाविद्यालयांनी प्राध्यापक बी जाले. हेच वरी मलयाळम साहित्य रंगारी कोंकणी मनशांचे बरें योगदान आसा. हे योगदान चड करून कादंबरी आनी कथा शाखांनी आसा तरी नाटक कविता हांकाय हांचे योगदान आसा. आतां सुरवेक थोड्या प्रमुख साहित्यिकांचेर केंद्रीत करून ह्या योगदानाचो परिचय दिता. तातूंत स्मृतिशेश जालेल्या साहित्यिकांचो परिचय सुरवेक दिवप हें सहज आनी उचित आसता म्हूण आठयता. आनी तो प्रथम येता शेषगिरी प्रभू एम शेषगिरी प्रभू. म्हळ्यार तांणी व्याकरणकार आनी तातूंत योगदान दिवून तांचे विशीं म्हणजे रमेश पै चडसन केलो. तांणी खूब पुस्तक बरयले आसा. ताजे उपरांत येता एडी हरी शर्मा मास्टर म्हणून. तांकां साहित्य कुशलन आनी साहित्य भूषण पदवी सगळे मेळ्ळ्या. तांणी कवी म्हणून तांचें नांव आसा. मागीर तांणी जीवनचरित्रांय बरयलेलीं आसा. तातूंत तांचे थोड्या पुस्तकांचें नांव म्हळ्यार साहित्य समीक्षा, मिश्रकांती, पंडित आसा तसा, स्वर्ण रेशमीगड, रसिकन कथगड म्हणून तेंचे दिल्लो अशीच जीवनचरित्रां. व्हड व्हड साहित्यिकांची
जीवनचरित्र त्यांनी रचले. महाकवी उल्लूर कंडातील वर्गीस मापिळा ഒടുവിൽ ഉണ്ണികൃഷ്ണ മേനോൻ പന്തളം കേരളവർമ്മ हाचे भायर त्यांनी एक डिटेक्टिव्ह कादंबरी त्यांची जाण आसा मलंजरी बिले भूदम म्हणून एक त्या काळात डिटेक्टिव्हाचे चलताने त्यांनी बरयले. मागीर त्यांनी तांगेले धाकटे भावानय मेळून एक नाटक प्रवेशिका म्हणून एक उत्तम ग्रंथ रचिला. नाटका विशीं समजूक आयलेले सगळे तांचो आसा म्हणून सांगता. आमी लिखलो ना पुस्तक. हे धाकटे भाव म्हणल्यार R.C. शर्मा. त्यांनी बांगला भाशेत त्यांनी शिकले. मलयाळमांतून बांगला भाशेत शिकून सुमार पुस्तक त्यांनी भाषांतर करून कोंकणी धाडले. कोंकणी आय मीन मलयाळांत धाडले. शकुंतला, योगायोग, धर्मपत्नी, सरयू देवी असले. ताचे भायर तांगेली 2 डिटेक्टिव्ह कादंबरी आसली. पेरुवळीले प्रयत्न, मायावी. त्यांनी कोंकणीची खूप सुंदर भक्तिगीत रचले. देवी संकाम तेचवरी महाकवी म्हणून कोंकणीची महाकवी जावन आशिल्ली जी कमरम्माळ तांगेलें एक सान पुस्तक आसा सुशीलन म्हणून कथा. म्हळ्यार त्या काळाक नवल आशिल्लें तें. तेचवरी प्रमुख त्या काळाचे प्रमुख म्हळ्यार सर्गेस्त R. माधव पै. त्यांनी ग्रंथशाला आणि पुस्तक प्रकाशन रंगाचेरी नाम जोडिले. त्या काळाक पुस्तक प्रकाशन तशी आतांची बरी सरळ जायना आशिल्लें. त्यांनी जायते मलयाळम साहित्यकारांनी साहित्य त्यांनी उजवाडा हाडलें. त्यांनीच्यान बाल साहित्य आणि काही नवलिका त्यांनी रचिल्यो. तांगेले पुस्तकांचे नांव आसा अपराधिनी, अम्माई अम्मा, एक्सरे म्हणून एक नॉवल. मागीर ग्रंथ संभरणम, सहकरण प्रवेशिका, बालरामायण, चित्रकथावली अशी बाल साहित्य त्यांचे जाण आसा. तांगेले योगदान मानून तांगेले षष्टी पूर्ती जेवचे वडेरी व्हड एक स्मरणिका ग्रंथ देवेलो मलयाळ जनांनी मलयाळी साहित्यिकांनी मेळून. अप्रूपकारी जाण आसा. अत्यंतरारी अप्रूप जाण आसा. तेचवरी प्रमुख एक कथाकार जावन आशिल्लो सर्गेस्त S.K.R. कामत. त्यांनी खूप कथा बरयलेली. तांगे कथे चडय मलयाळांतले दिग्गज जावन आशिल्ले क्रिटिक्सान चडय सांगेन आसतात. जोडा वारगेन येयलेलो कथाकार म्हणून कोडंगाचे लक्कीविट्ट कथाकार म्हणून तांची परंपरा एम कृष्णन नायर म्हणून तांणी सगळे केलेले. तांगेले पुस्तकाचे लघुकथा संग्रह म्हळ्यार तिरमालगळ, नींडरात्रिगळ आणि ओमकाळी भद्रकाळी. तेचवरी चड मुर्तम न्हय आमच्या काळांत जिवीत आशिल्लो प्रोफेसर N.N. आनंद. त्यांनी एक विमर्श ग्रंथ बरयलेलो. विमर्श ग्रंथ न्हय साहित्य आस्वाद ग्रंथ बरयलेलो वळ्ळतोळ देशीय तेड कवी म्हणून. ताका विमर्श साहित्याच्यो मलयाळम साहित्यांत पुरस्कार मेळ्ळो. तेचवरी आमच्या मध्य आशिल्ले जाल्यार काळार जाल्लेले P.N. शिवानंद शेणे हांगेनी 2 कथा पुस्तकां आसा. लघुकथा पुस्तक संग्रह. ते म्हळ्यार पिच्चुविन संभविचद आणि कर्ताविल विश्वस्त्री काही आणि निधन जाल्ले वेळारी मलयाळाचे साहित्यिकांनी मेळ्ळी एक तांचेर स्मृती ग्रंथ उजवाडा हाडलो संक्रांती म्हणून. मलयाळम साहित्याक मौलिक रचना ना जाल्यार सांगेन सर्ग साहित्य म्हणून. सर्ग साहित्य न्हय जाल्यार बरे बरे भाषांतरा वटेन योगदान दिलेले असे P.G. कामत नाम. कोंकणीचे ते कवी आसा श्रद्धेय कवी आसा. त्यांनी महिला जन्मळ्यो पुस्तक हाडलो. तेंचवरी മാറുന്ന സമൂഹത്തിന് അനിവാര്യങ്ങളായ ശാശ്വത മൂല്യങ്ങൾ അനിക്കണക്കിന് ലക്ഷണ ബാബा विश्लेषलेलो साहित्य अकादमी पुस्तक त्यांनी मलयाळमांत काडलेलं आसा. तेचवरी आमच्या मध्य आसून गेलेली डॉक्टर L. सुनीताबाई. त्यांनी कोंकणींतल्यान आनी हिंदींतल्यान मूल्यवान कृती मलयाळमांत हाडलो. तेंची सरस्वती सन्मान मेळयलो महाबलेश्वर शैल त्यांचे पुस्तक चुळा म्हणून त्याचे ट्रान्सलेशन केले. तशी साहित्य अकादमी खातीर त्यांनी कोंकणी महारम म्हणून भाषांतर करून हाडला.
त्यांनी महाकवी गोविंद पै म्हणलो जीवन चरित्र मलयाळमांतल्यान कोंकणीला केंद्रीय साहित्य अकादमीचो भाषांतर पुरस्कार मेळ्ळो. तेच बरी मलयाळम काव्यकृती त्यांनी भाषांतर केल्या कोंकणींतल्या. हे ONV कुरुपाद हे पुरातन किन्नर वेगवेगळ्या साहित्य शाखेत अशीच हेच बरी चढ योगदान जाल्यार एक 2 नाल्यार 3 4 पुस्तक बरयले अशी दैत मनीस आसाय. तांकां नांव हांव सांगता. सर्गस्थ जी पद्मनाभ कामत, सर्गस्थ KV रामचंद्र पै, सर्गस्थ DV देवराय पै, सर्गस्थ AD नारायण शर्मा, सर्गस्थ MB किणी, सर्गस्थ भक्ता आर कान्यंगाड અને 5 डिटेक्टिव नॉवल बरयल्या आणि बालगीतांचो संग्रह देवेल्या. तशीच VS मल्लय्या म्हणून आसा, त्यांनी एक कथा समाहार देवेलेलो आसा. सर्गस्थ RR प्रभू, त्यांनी एक बॉटॅनिकल बुक बरयला मालतीയുടെ തോട്ടം म्हणून. तशी एक 2 जाण आसाय. हे स्मृती श्रेष्ठ जालेले साहित्यिक जावन त्यांनी आता आशिल्ल्या साहित्यिक आल्या की पाहना पडे मलयाळम साहित्यान तो खूप जाण आसाय. तातूंत त्रिशूर गांवाचे PA श्रीधर कामत आणि नाटक शाखेक एक योगदान दिल्या. नी अन्य मनुष्यनाथी म्हणून एक पुस्तक त्यांच्या साम लिखलं ना असं म्हणून सांगेन असं. त्याचवरी कोळिकोड गांवाचे श्री जयप्रकाश कुळूर आणि नाटक रंगाचेर पुस्तक बरोवन नाटकांतू अभिनय इत्यादी करून व्हड नांव पाविले. आता पुरस्कार सगळे तांकां मेळ्ळो आसा. भरपूर योगदान म्हणून सांगुयात. तांगेल्या नाटकांचे पुस्तक आसा वर्तमानम, नियंत्रणम, बొమ్మక్కలు, भाग्यरेखा अशी. तांगेले 18 नाटकങ്ങൾ या नाटक ग्रंथाक केरळ साहित्य अकादमीचो प्रतिष्ठेचे पुरस्कार मेळ्ळो आसा. त्याचवरी आलपुळा गांवाचे श्रीमती वत्सला रामचंद्र आणि एक सनूची कादंबरी रचल्या. तिने भाषांतर केलेले आसा. मागीर पय्यन्नूर गांवाचे श्री शिवप्रसाद शेणै आणि खूप लघु निबंध रचले. समकालीक माहिती विशीं जाण आशिल्ले. तेजी बरी कोळिकोड गांवाचे डॉक्टर आशा जयकुमार आणि खूप साहित्य प्रवास वर्णना रचले. तांचो पुस्तक रूपान येयले म्हळ्यार कैलास मानसरोवर नेपाळ यात्रा आणि केनियन सफारी अकुना मटाटा. तेचे बरी कोल्लम गांवाचे डॉक्टर A राजगोपाल कामत आणि मलयाळमांत विज्ञान ग्रंथ रचले. विज्ञान ग्रंथ म्हळ्यार शास्त्र ग्रंथ. शास्त्र साहित्य शाखेक तांचे बरे योगदान आसा. तांच्या पुस्तकाचें नांव आसा आगोळतापनम, रामन प्रभावम, रामन कट्टावशी, प्रपंचम इन्नले इन्न नाळे. तशीच कायमकोण गांवाच्या श्री P शिवराज त्यांनी आता PhD जोडून डॉक्टर झाले. समकालीक विषय घेऊन जीवितगंती अशो कलात्मक कथा त्यांनी बरयले. त्यांचे 2 कथा संग्रह आसाय. इडिमिन्नल पूव, आणऋतुंच्या आघोषण अशी 2 पुस्तकां. मागीर प्रकाड गांवाच्या श्री K स्वामीनाथन आणि खूप कथा रचले. म्हळ्यार पुस्तक रूपान येयली न्ही पुस्तक म्हळ्यार सिनेमा काഴ്ചയുടെ പിന്നിൽ മലയാളത്തിലെ പരിസ്ഥിതി സിനിമകൾ, പാഠപുസ്തകത്തിലെ സാഹിത്യ നായകർ अशी जाण आसा. कोची TD स्कुलांतू मास्टर जावन आशिल्ले सुधीर शेणै आणि सुंदर एक बाल कविता संग्रह रचिल्लो आसा तेन्मठाई. तेचवरी AG गोपालकृष्णन तांगेलो कादंबरी आसा गोपुर नडई म्हणून. मागीर तरुण प्रायाचे कुमारी नम्रता पिक्किणी, कुमारी सांचिनी तिगेलें वेरुगल कुंबोळ म्हणून एक कथा पुस्तक कथा आसता तूं कविता आसा. कोंकणी तिगेलें एक प्रवास वर्णना प्रकाशीत जाल्या. मागीर आमगेले पय्यन्नूर रमेश पै तांगेल्या कन्नड भाशेंतल्यान 2 कादंबरी तांगे हाडलेल्यो आसा. मोचनम आणि माधव. तातूंत निरंजना आनीक तेंगेले आनी बरयले. तेच बरी कोंकणींतू आनी
दोन भाषांतर संग्रहाचे संकलन आणि संपादन बी केला. तेरेडीत कोंकणी कथेകൾ म्हणून मलयाळमांतून कोंकणी कथा इलेले एक संग्रह केला. तशी वेंचीक मलयाळम कविता म्हणून मलयाळम कवितेचो कोंकणी भाषांतराचा संग्रह केला. मागीर ही संघ पुष्पा नवीन, श्रीमती पुष्पा नवीन चालपुडी त्यांनी म्हळ्यार केंद्रीय साहित्य अकादमीचो बाल साहित्य पुरस्कार मेळयलो. कोंकणी पुस्तक त्यांनी मलयाळमांत हाडला. कुट्योळे लोकम समोर आणि वेगळ्या एक रूपान मलयाळम साहित्य संपुष्ट करपी एक विचारवंत लेखक म्हळ्यार एर्नाकुलम गांवाचे श्री आर हरी रंगाहरी आणि सांस्कृतिक आणि वैचारिक रूपाचे साहित्य रचला. तांचे विशीं आर एस भास्कर माम सांगूंक शकता. वैचारिक साहित्याचे खूब भाषांतरय त्यांनी मलयाळम भाशेक योगदान दिलें आसा, संभावना केले. कोंकणींतूय तांगेलें एक अप्रूप खंडकाव्य आसा. जाल्यार हांचे सगळ्यां मदीं खूब जनसंबंदी म्हणलेली कादंबरीकार आसा कोल्लम गांवाची श्रीमती चंद्रकला एस कामत. त्यांनी बरोवंचाक सुरू करतनाच, आता त्यांनी बरें नाही, बरोवंचाक सुरू करतनाच तांगेली पुस्तकां खूब जनप्रिय जाली. तातूंत रुक्मा म्हणून एक नॉवल मागीर फिल्म जाणयलें. तेच वरी तांगे कथा आनी पुस्तकां टीव्ही सिरियल जावन येयली नासी. तेंच्या पुस्तकाचे प्रधान पुस्तकाचें नांव म्हळ्यार रुक्मा, अग्निहोत्रम, भिक्षा, सपत्नी, इनी अल्पम त्रिमधुरम, मिथिला, इवडे ഒരു തണൽ മരം, സുമംഗല, വനദുർഗ, തെരുവിലെ കറവക്കാരി अशी खूब पुस्तकां तांची जावन जाल्यार आता त्यांनी बरें ना मागीर तांकां केरळ साहित्य अकादमीचो गौरव पुरस्कार, जीवन गौरव म्हळ्यार समग्र संभावना पुरस्कार मेळ्ळो आसा. तो कोंकणी मनशाक अप्रूप जावन मेळचे. अशीच आनीक एक प्रमुख कादंबरीकार म्हळ्यार इर्नाकुलम गांवाचे श्री बी कृष्णवाद्यार. हांच्योय खूब कादंबरी आनी कथा आसा. हांच्या पुस्तकाचें नांव बटमाम, आर्यपडातवर, देवळी, कलावती, ഒരു പുരാവൃത്തം, സമാരാധന. സമാരാധന म्हळ्यार कथा संग्रह, बाकीचे नॉवल, कादंबरी. खूब साहित्य पुरस्कारांक मेळ्ळ्याय. हांगा पुरस्कार म्हळ्यार तातूंत उणे पुरस्कारां नांव हांव सांगना. मामन मापळा पुरस्कार, कुंकुमम पुरस्कार, MP पॉल पुरस्कार, अबुधाबी शक्ती पुरस्कार आदी मेळयले. तेच वरी बाल साहित्याकय तांचें योगदान आसा. विद्यामोळ, बालपाठम, ലോട്ടറി കിട്ടു, കണ്ണൂട്ടിയുടെ സ്വന്തം ഡാലു अशी तांगेलें मस्त बालसाहित्य पुस्तक आसा. आनीक केरळचे कोंकणी जनाचें जिवीत तांगेलें पुस्तकांनी आनी साहित्यांत झलकता. कोंकणींतूय तांगेलें दोनूय पुस्तकां येयलेले आसा, नॉवल्स येयलेले. इतलेंच हांव एक नियाळ घेवन सांगिलां. अशीच मलयाळम साहित्याक कोंकणी मनशाचें योगदान ह्या विशयाचेर अशी थोड्या प्रमुख साहित्यिकांचेर केंद्रीत करून हांवें हांगा थोडो भोव परिचय दिला. आनीक एक कार्य म्हळ्यार साहित्यकारां विशीं सांगिलें म्हळ्यार प्रोड्युसर्स आनीक कन्ज्युमर्स म्हणून एक आसा, साहित्य आस्वादक तातूंत. आनी एक कार्य म्हळ्यार मलयाळम साहित्याच्या वाचक वृंदांत, आस्वादक वृंदांत खूब कोंकणी मनीस आसा. सामान्यतयेन केरळच्या कोंकणी मनशांनी सगळे रंगार, मलयाळमाचे सगळे रंगार सो भाशेक दिलेल्या पशी अनेक वंच्यान व्हडलें स्थान मलयाळम भाशेक दिल्या. हे लगेन तुमी मनाक करता म्हूण सांगून म्हगेलें उत्तर पेता. धन्यवाद. Thank you very much, Sharad Bab. You so very nicely did justice to the subject in a very brief time. I'm happy that you spoke of the writers of several generations, Konkani writers of several generations who contributed to Malayalam literature and culture. Say, for instance, you refer to whom we recently, unfortunately, lost, L. Sunita Bai, right down to Namrata Kini, who is our recent travel grantee.
I'm happy that so many generations of writers you covered in your brief time. Thanks a lot. Thanks a lot. This is the way we should think of cultural exchange. This was a wonderful brief talk, Sharad Rao. Thanks a lot. Now I come to Shri Ramesh Bagpaiji to listen to his views on the subject. Ramesh Bag. सगळ्यांक नमस्कार. आता शरदचंद्र शेणेन आमचे कोंकणी मनशाचे योगदान मलयाळम साहित्याक कितले आशिल्ले ते तांणी सांगले. तातूंत म्हाका दिसता हांव ताजेच एक दुसरे वांटो सांगूंक सोदतां. ते म्हळ्यार कोंकणी मनशाचे योगदान मलयाळम भाशेक कितले आशिल्ले ना कशे आशिल्ले कितले सुप्रधान आशिल्ले ते विशीं तुमचे श्रद्धा हाडपा खातीर सोदतां. आता तांणी सांगले की शेषगिरी प्रभू शेषगिरी प्रभू म्हूण आशिल्लो ताणें मलयाळम साहित्याकय तशेंच भाशेकय व्याकरणकार म्हूण नांव जोडिल्लें. तांचे विशीं सांगल्यार 19व्या शेंकड्यांत तांणी खूब पंडित म्हूण नांव जोडिल्लें. संस्कृतांतूय तांकां म्हायती आशिल्ली. आनीक मलयाळम भाशेक एक पयलेचे व्याकरण ग्रंथ बरयल्लो नामनेचो मनीस तो राजा कुटुंबाचो आशिल्लो, रॉयल फॅमिलीचो. A.R. राजराज वर्मा म्हणटा ताका. मलयाळाचो पाणिनी, मलयाळम भाशेचो पाणिनी, केरळाचो पाणिनी. ताका ताणें बरयल्ल्या पुस्तकाचें नांवच केरळ पाणिनीयम अशें म्हण आशिल्लें. तो केरळ पाणिनीयम म्हणल्यार ते बृहत ग्रंथ ताणें मलयाळमाक बरयले. तातूंत वृत्त हे सगळे येता, भाशेचे विशय येता, कवितेचे विशय येता, सिंटॅक्स वगैरे वगैरे येता. तेन्ना ताणें तें प्रकाशन करचे वेळार आमचो शेषगिरी प्रभू ते वाचतालो, एक एक अध्याय वाचून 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 त्या पुस्तकांत खंय खंय कांय तरी चुक्यो आसात ना तर डिस्पॅरिटीज आसा ते ताका संस्कृतांतले पाणिनीचे कोटेशन ना ताका आधार करून ताणें कितें तो रूल एक मलयाळमाक हाडूंक सोदला. तातूंतली ती चुक्यो ताणें एक एक करून बरयलें. आनीक 12 खंडाचे एक खूब लांब लेखन, एक पुस्तकच म्हणयात, भाषा पोषणी ह्या पुस्तकांत प्रकाशन केलें म्हयन्याळ्यान. त्या पत्रिका चलयतना आज बी ती भाषा पोषणी पत्रिका येता मलयाळम मनोरमा फॅमिलीच्या वाटेन. आनीक ते ग्रुपांत आसा ते भाषा पोषणी म्हणलें पत्रिका आयलीच कित्याक म्हळ्यार असले मलयाळम भाशेचे विशीं आलोचना करची वाचकांक आनी लेखकांक पंडितांक एकठांय करून तांचो मेळावो करचो. हर एक वर्सा एक एक मेळावो जातालो परिशद जशे. तेन्ना त्या परिशदेन चर्चा जाली भाषा पोषणी पत्रिकेंत राजा कुटुंबाच्या एक मनशान बरयल्ले मलयाळम पाणिनीय ग्रंथाक हाणें इतलो विमर्शा केलो. कशें तें जालें, हाऊ डेर अशें म्हळें एक सवाल खूब मनशाच्या मनांत आयले. पूण हाणें बरयल्ले त्या मनशान राजराज वर्मान सगळें गमन केलें, वाचलें आनी ताजे विशीं भाशाभास केली पूण विमर्शा केली ना. आनीक खंय खंय चुक्यो आशिल्ल्यो ते आपणाले चुक्यो अशें म्हण मानून घेवन ह्या शेषगिरी प्रभूक ताची ती सुचोवण्यो मानून घेवन आपल्या पुस्तकांत केरळ पाणिनीयमांत जाय जाल्लो बदलाव तांणी हाडलो. ही एक चारित्रीक घटना जावन आसा. आनी ताजे उपरांत ताणें ती जे वृत्तमंजरी बरयली आनी कितें सगळे व्याकरणा विशीं 2-3 पुस्तकां मागीर काडल्या तांणी. ते पुस्तकां छापचे पयलीं, प्रिंट करचे पयलीं तांणी ताजे मॅन्युस्क्रिप्ट हांकां शेषगिरी प्रभू कडेन संपर्क करून तांकां दाखोवन या चर्चा करून ताजे विशीं तातूंतले कांय तर चड उणें आसल्यार ते आमकां सामकी हाडया अशें म्हणलें. एक ताजेर धोरणेचेर निर्धाराचेर तांणी तें परफेक्शन हाडपाक सोदलें. हो विशय आमकां सगळ्यांक एक संतोशाचो आनी अभिमानाचो. कित्याक सगळे मलयाळी वाचकांनी पंडितांनी ताका मानून घेतला की हो मनीस पंडित होय, संस्कृतांतूय ताका ज्ञान आसा, ताजें प्रयोजन आमच्या मलयाळम भाशेक आयलां. तागेल्या तलश्शेरी गांवांत हे भाशा पोषणी सभेचे एक वार्षिकी परिशद जाल्ले तेन्ना ताका सत्कार मूर्ती म्हणून आपोवन घेवन कोट्टायमा साकून तो कंडतील वर्गीस मापळा तो थंय आयिल्लो, परिशदेक आयिल्लो. आनी खास करून हांकां मेळून तांचे एप्रिशिएशन, तांचे ते गौरव
तांकां मानून घेवन तांकां सांबाळून विशेष एक सोयरो म्हणून आपण घेतिल्ले आनी तांकां तांणी सांगले तुम्ही हे बरयल्ले व्याकरण जे आसा व्याकरण मित्रम म्हणून एक पुस्तक तांणी छापिल्ले शेषगिरी प्रभून ते व्याकरण मित्रम जो आसा ते सिनियर लोकां खातीर वडिलां खातीर तुम्ही ल्हानशे भुरग्यां खातीर दुसरे व्याकरण ग्रंथ सिंपल आसा एक तयार करपाचे आनी ताका आमी जाय जाल्यार एक कमिटी करया आनी तुम्ही ताका गायड करचे पेट्रनायज करचे तांकां जाय जाल्यार गायडन्स दिवचे अशें म्हणून त्यांनी एक मलयाळम व्याकरणा खातीरच म्हणून एक कमिटी ते भाशा पोषणी सभेन तलशेरी मिटिंगां दवरून केली तातूंत हांचो योगदान आशिल्लो आनीक मागीर ते छापून आयले आनीक कोच्चीन आनी तिरुवितांकूर हे दोनूय सरकाराचे तेन्नाचे शाळेंत ते टेक्स्ट बुक म्हणून नॉन डिटेल या रेफरन्स बुक अशें म्हणून सप्लिमेंटरी रेफरन्स बुक अशें म्हणून मलयाळम व्याकरणा खातीर ताजे मानून घेतले रेकग्निशन दिल्ले सो तसलो एकलो व्हड महान मनीस आमकां कोंकणी समाजांत आशिल्लो हे आमकां अभिमानाची गजाल तशीच मागीर एडी हरिशर्मा सांगले एडी हरिशर्माच्या उपरांत आर माधव पै म्हणून एकलो आशिल्लो समान स्कंद जावन तो आर माधव पै म्हळ्यार ओके ताणें बरयला कथा बरयल्या नॉवल बरयला ते सगळे आसात पूण तांचे योगदान केरळाचे मलयाळमाचे दोन प्रमुख विशयांत आसा एक म्हळ्यार ते प्रकाशनांत आमी पुस्तक बरयल्यार प्रकाशक नात तेजेले कोण ते वाचतले वाचकां मेरेन पावयतले कोण ते उजवाडा हाडटले कोण ताका लागून हे एक प्रकाशकाचे एक गौरव ताका फाव जाला श्री नरसिंह विलासम बुक डिपो अशें म्हणून तांणी तांचे एक प्रेस बी काडले आनी बुक डिपो वाटेन खूब लोकांचे पुस्तक छापले म्हाका दिसता 400 पुस्तकांचे टायटल्स तांणी छापला आनी तातूंत त्या वाटेन मेगले पुस्तक येवचे मेगले पुस्तक हाडचे मेगली कविता प्रकाशन करची मेगली कथा हाडची अशें म्हणून लांब क्यू आशिल्ले एका फाटल्यान एकल्याक तांकां अप्रोच करून तांकां कशें ते भायर काडचे ताची टेक्निकलिटीज आमकां कळना कित्याक ते मोळे घालचे पडटा मॅन्युअल फॉन्ट आशिल्ले तेन्ना आयचे भशेन DTP काय ना आनीक कंप्युटरायझेशन ना आशिल्ले सो त्या काळाक तागेले एक प्रेस आशिल्ले थंय मोळे घालून छापून मागीर ते विक्री करचे कशी ताची मार्केटिंग कशें आयचे भशेन ट्रॅव्हल फेसिलिटीज काय ना ते मोठ घेवन ट्रिवेंड्रम साकून काय कॅलिकट कण्णूर मेरेन पावोवपाचे एक व्हडले चॅलेंज ते ती एक चॅलेंज तांणी सांबाळ्ळे आनीक तांचे ते गुडविल केरळाचे गव्हर्मेंटीन मानून घेवन एज्युकेशन डिपार्टमेंटान तांच्या पुस्तकांक रेकग्निशन दिले की हांचे सगळीं पुस्तकां ह्या नरसिंह विलासम बुक डिपोन पब्लिश करचे अमके अमके टायटल्स जेन्ना जेन्ना नवे नवे टायटल्स येतात ते सर्क्युलरा वाटेन गव्हर्मेंट ऑर्डरा वाटेन स्कूल लायब्ररी खातीर सप्लाय करपाक तांणी रेकग्नायज केले एक ल्हानशें काम न्ही खूब जाणांक ते जालें ना त्या काळाक कित्याक दुडवाची अडचण आसता ना आनी कितें अडचण आसता पूण हांणी ते सांबाळून करून दाखयले आनी तांचें योगदान आशिल्लो म्हळ्यार तो एक अध्यापक बी आशिल्लो त्या अध्यापकांक गेले एक कोऑपरेटिव्ह सोसायटी सहकार्याचे एक संघ तांणी स्थापन करून केरळाचे कोऑपरेटिव्ह मुवमेंट तांणी भायर काडलो चड झेंडो वयर केलो आनीक तशेंच तांचे दुसरे एक योगदान आशिल्ले की आपले प्रकाशना वाटेन आनीक सहकार्य वाटेन तांकां ते मेळ्ळे पुस्तक वाचल्यार पुस्तक ग्रंथशाला संगम अशें म्हणून आतां वेल एस्टॅब्लिश्ड एक ऑर्गनायझेशन आसा केरळांत लायब्ररी कावन्सील म्हणटात ताका ते लायब्ररी कावन्सिलाचे स्थापना जावचे पयलींच हांणी घरांत वचून गांवांत वचून तुमी तुमच्या गांवांत एक पब्लीक लायब्ररी दवरपाक जाय वाचकांक हाडून ते पत्रिका न्यूजपेपर्स आसूयात पुस्तकां आसूयात वाचपा खातीर तुमी एक रिडींग रूम एंड लायब्ररी दोनूय एकडेच अर्द जागो लायब्ररीक अर्द जागो रिडींग रूमाक अशें तुमचे देवळाच्यांनी खंय तर बिल्डींग आसा तुमचे मकान आसा थंय दवरा अशें म्हण आपले समाजा वाटेन तांकां तो प्रचार करपा खातीर तांणी वावर घेतिल्लो आनी ताकाय बी किर्ती मुद्रा तांणी जोडून घेतल्या असले एक मनीस म्हाका दिसना की दुसरे भाशेंतल्यान इतले वावर काडून यशस्वी जाल्ले एक मनीस वेगळो आसतलो अशें म्हाका दिसना ताजे मागीर मलयाळम हे भाशेचे आनी एक विशय सांगपाक सोदता हे शेषगिरी प्रभून म्हळ्यार ताजे स्टेचर हांव सांगले की तो गुंडर्टा भशेन एक पंडित आशिल्लो गुंडर्ट आजो समकालीन आशिल्लो गुंडर्टा उपरांत हाणें एक कमिटी दवरली राजराज वर्मा सहित 5 लोकांची
एक कमिटी आशिल्ली की मलयाळम भाशेक अक्षरमाळा, मलयाळम अक्षरमाळेन कितले अक्षरां जाय हो एक सवाल. कोण सांगता की 51 असता, 51 जाय, आनी एकलो सांगता 52 जाय, आनी एकलो 55 सांगता. जोड अक्षरां मेळून ते बी एक अक्षरमालेंत येवपा जाय अशें म्हणटा. सो एक कॉन्सेन्सस हाडपा खातीर शेषगिरी प्रभून सांगलें की ना, आमकां 16 स्वराक्षरां आनीक 37 व्यंजनाक्षरां आसता, इतले पुरो आमकां 53 पुरो अशें म्हण 53च्यान आमचें काम चलता. खंयचेय तर शब्द आमी बरोवं येता, वाचकांक बरोवं येता अशें म्हण तांणी मानून घेतले आनी थारायले, आनी बाकी लोकांनी बी ते मानून घेतले. आज बी मलयाळमाक ते जोडाक्षरां नंतना विना जोडाक्षर 53 कॅरेक्टर्स, स्वरा आनी व्यंजना मेळून आज बी तशेंच चलता मलयाळमाक. सो ते एक बुनियाद, भाशेचे एक बुनियाद तांणी घाल्ली आनी ते एक्नॉलेज बी केले. आज बी चलता कित्याक तांणी ते मानून घेतले म्हणले. तशेंच मलयाळम व्याकरणात दुसरो एक पंडित आशिल्लो, तो आज ना आमचे मध्ये, प्रोफेसर के.व्ही. रामचंद्र पै. ताकाय बी मलयाळम भाशेचेर इतले प्रभुत्व आशिल्ले की सगळ्यांनी ते मानून घेतले. आनी खूब आयच्या मलयाळम शिकोवपी अध्यापक केरळांत, कॉलेजांत आसूं दी, हायस्कुलांत आसूं दी, कितले बी लोक आसा मध्य केरळांत, ते सगळे तांचे स्टुडंट्स जावन आसात. तांचे शिक्षक, तांचे शिक्षणा खाल तांणी ते वावर फुडें व्हेल्लो आसा. आनीक केरळाचे तुमकां सांगता हांव, आमकां बायबलाची खबर आसा. बायबल इज ए होली बूक ऑफ क्रिश्चियनिटी. पूण क्रिश्चियन समुदायान मलयाळमांत खूब बायबल ट्रान्सलेशन्स हाडयल्यात. पूण POC म्हण आसा, इट इज बेस्ड इन एर्नाकुलम. एर्नाकुलम म्हणचे एक POC म्हळ्यार पास्टरल ओरिएंटेशन सेंटर अशें म्हण आसा तांचे. ते फादर्सांचे कॉलेज म्हणया. थंय तांणी शिकोवपा, तांगेले सिलेबसान भितर बायबलाचे एक वर्शन, एक एडिशन, ट्रान्सलेटेड एडिशन ऑफ द इंग्लिश बायबल ते मलयाळमांत हाडपाक पळयतना तांणी के.व्ही. रामचंद्र पैक चंगनाशेरी गांवा साकून एर्नाकुलमा आपोवन हाडून रावपाक 3 म्हयन्याचे रावपाक व्यवस्था करून दिवन दुसऱ्यांनी जे ताचे ट्रान्सलेशन केले आसा ताची भाशा शुद्धी करयली ह्या के.व्ही. रामचंद्र पैच्या वाटेन. ताका त्याच कामा खातीर तांणी आपोवन घेतिल्ले आनी तांणी एक्नॉलेज बी केला की पैसारान केल्ले पुस्तक परफेक्ट आसता आनी कोण ताचे वयर कांय चॅलेंज करपाचें ना अशें म्हणटा. प्रेस्टीज जावन बायबलाचे मलयाळम ट्रान्सलेशन सुपरवायज्ड, एक्झामिन्ड बाय प्रोफेसर के.व्ही. रामचंद्र पै अशें त्यांनी एक रेकॉग्निशन त्या मनशाक दिल्ले. हे व्हड एक संतोषाचो विशय. अशें पळयल्यार भाशेक मलयाळम भाशेक योगदान दिल्ले इतलेच खूब कमी लोक आसूं येतात, पूण तांणी केल्ले ते वावर ते आयुष्मान जावन सगळेच आयुश्याक दुसरे कोण मलयाळम शिकतात तांकां याद करपा सारखे आसा. तशेंच पळयल्यार दुसरे भाशेंतल्यान मलयाळमाक अणकार हाडून मलयाळमाची पुष्टी केली. मलयाळम साहित्याक बी दुसरे भाशेचे वळख करून दिल्ली, दुसरे भाशेचे साहित्याची वळख करून दिल्ले आमचे मनीस आसात. तांकां कोंकणींतल्यानूच ट्रान्सलेशन करूं येता म्हण ना, दुसरे भाशेंतल्यान बी केला. कन्नडांतल्यान केल्ले मनीस आसात. बंगाली भाशेंतल्यान केल्लो मनीस तो R.C. शर्मा. तांचे कथा रत्नंगळ अशें म्हणलें एक पुस्तक आसा, मोठें पुस्तक ते केरळा साहित्य अकादमीचे प्रकाशन. ते सोंपून मागीर आतां ताजें नवीन एक एडिशन येवपा वता अशें आयकलां हांवें. ते एक मायलस्टोन पुस्तक ट्रान्सलेशन. आमचो प्रोफेसर R.K. राव आशिल्लो, ताका हिंदीचेर प्रभुत्व आशिल्लें, पूण ताणें कितें केलें, मलयाळम साहित्यकार वैकम मोहम्मद बशीर हाच्यो खूब काणयो, कथा, एक नवलिका तांणी मलयाळमांतल्यान कोंकणीक हाडले. कोंकणी भाशेची बी पुष्टी केली. पूण ते मलयाळम साहित्याची वळख दुसरे भाशेक करून दिवप ती बी एक सेवा आसता भाशेची. त्या वाटेन तांणी मलयाळमाक दिल्ले योगदान बी हांगा उल्लेख करपा सारखे आसा. 2 दंगाळी बात ताका पुरस्कार पाविल्ली कादंबरी. आनी मागीर बशीर आल्यो काणयो तांणी बरयल्ल्यो काणयो मागीर आयल्यो तांगेले काळा उपरांत. तशेंच वैकम मोहम्मद बशीराची आनी एक कादंबरी आसा, ती म्हज्या आज्याक हस्ती आशिल्ली. ती बी एक फेमस नॉवेल आसा. की ते नॉवेल आमचे कोंकणी समाजाक, मलयाळम समाजाची कथा, मलयाळम साहित्यांतली कथा कोंकणी समाजाक, कोंकणी भाशेक वळख करून दिल्लो आमचो R.S. भास्कर आज आमचे मध्ये आसा, आमच्या संघात आसा.
तसलेचे योगदान दुसरे पुस्तक बी अनुवाद करून केल्ले मनीस आसात. पीजी कामत आसा, मोनोग्राफ्स केलेल्यान. नारायण गुरूचे मोनोग्राफ RS भास्कर बाबान केला, कोंकणीत हाडले. तशेंच आता हालींच आमचे कोंकणी साहित्याची वळख आता शरदचंद्र बाबान सांगले की कोंकणी काणयो 2 पुस्तकां आयिल्ली आसात, 3 पुस्तकां आयिल्ली आसात. एक केरळा साहित्य अकादमीचे प्रकाशन जावन 1987 आयले. मागीर आयले केंद्र साहित्य अकादमीचे एक चंद्रकांत केणीन संग्रह केल्लो कोंकणी कथा संग्रहाचो मलयाळम अणकार आयलो, डॉक्टर सुनीताबाई तिणे केल्ले. ताजे उपरांत तिसरे एक वर्स आदी गेल्ले वर्सा आयला कॅलिकटान भाषा शहरांत एक भाषा समन्वय वेदी अशी एक संघ रूप दिले थोडे वर्षा आदी. आणि तांणी वावर घेवन दुसरे भाशेंतले काणयो कविता मलयाळमाक हाडपा खातीर, तशीच मलयाळम काणयो कविता दुसऱ्या भाशेंत बी काडपा खातीर आदान प्रदान ते एक वावर हातांत घेतिल्लो. तांणी हालींच एक वर्सा आदी एक 15 कोंकणी काणयांचो एक संग्रह घेवन गोंयांत वचून गोंयचे गव्हर्नराच्या हातान ताजे विमोचन केलें, पुस्तकाचे विमोचन करयले. ती बी एक नवीन एक गजाल आसा. आणि आता दुसरे प्रकाशक बी कोंकणी काणयांचे अनुवाद घेवन भाषांतर करून तांचे इंग्लिशीन जावयात, कन्नडान बी जावयात. कन्नडान बी खूब आयले. ताजे आदान प्रदान व्यवस्था करपाक सोदतात. ते काम चालू आसा. म्हाका दिसता आता मलयाळमांत मलयाळम काणयो, मलयाळम कादंबऱ्यो, मलयाळम कविता हे सगळे कोंकणींत येवपाक लागल्यात. साहित्य अकादमीचे जे स्कीम आसात तातूंतल्यान ट्रान्सलेशन प्रोजेक्ट्सा वाटेन तशेंच कोंकणीतले बी मलयाळमाक येवपाक लागल्यात. हालींच सांगपाचें असल्यार मलयाळमांतली एक प्रमुख कादंबरी आसा ललितांबिका अंतर्जनम. तिणे तयार केल्ले, तिणे बरयल्ले अग्निसाक्षी म्हणले एक कादंबरी. ते एक कालघट्ट, एक कालखंडाचो एक दाखलो आसा. कोंकणी केरळाच्या समाजांत कसले परिष्कार, कसले अंतर फाटल्यान आयले 50 वर्सां आदी ती माहिती तातूंतल्यान आमकां झलक मेळटा. आणि ती अग्निसाक्षी कादंबरी कोंकणींतल्यान मलयाळमांतल्यान कोंकणी शरदचंद्र शेणेन करून दाखयल्या. आता ते हालींच उजवाडाक येवचे आसा. तशेंच आमचे सी राधाकृष्णन एकलो कादंबरीकार आसा, कथाकार आसा मलयाळमांत. ताची एक कादंबरी डॉक्टर सुनीताबाईन केल्ली. ते बी एक प्रोसेसाचेर आसा साहित्य अकादमीचे दाखलेंत. आनीक एक प्रोसेसांत आसा म्हणजे आमच्या कोंकणींतल्यान मलयाळमाक येवपी एक पुस्तक. ते आमचे पुंडलीक नायक हांचे वेंचीक एकांकी नाटक संग्रह बी एक मुख्य योगदान जावन आसा मलयाळमाक बी आणि मलयाळमांतल्यान बी दोनूय तर्फे. ते एक काम अमूल्य जावन आसा आणि ताका कोंकणी मनशाचें योगदान गरजेचें आसा. आनीक फुडें बी तसले येतले. आणि एक विख्यात एक मलयाळम पुस्तक आसा, कविता पुस्तक. म्हाका दिसता तुमकां खबर आसतली, ते तमिळ भाशेंतले विख्यात पुस्तक बी आसा. ताचो अणकार मलयाळमांतल्यान आयला, पूण आमचे 3 मनशांनी ताचो अनुवाद केला. पीजी कामतीन केला, सुरेश आमोणकर तांणी केला कोंकणी, आणि RK रावान केला. ते ज्ञानपाना एक पुस्तक आसा मलयाळम विख्यात कुंदानम नंबुदिरीन बरयल्ले. ताजे बी अनुवाद अशेंच जाला की पुरुषोत्तम मल्ल्या हांणी कोंकणीक अनुवाद केलो, मागीर पीजी कामतीन केलो, आणि मागीर प्रोफेसर RK रावान केलो. तर असले वावर खूब लायक मायंडेड लेखकांनी हातांत घेतिल्ले खातीर ताका लागून साहित्याची अभिरुची, भाशेची रुची हे सगळे वाडोवन लेखकांक वाचकांक लागीं हाडपाक कामाचें जाला. इतले सांगून म्हजे ह्या विशीं आशिल्ले जे थोडे बहुत आमचे लोकांनी केल्ले वावर आसा, तांचें योगदान आसा, अंशदान आसा, ते ताजी एक झळक हांगा दाखोवपा खातीर सोदला. आणि ही संद दिल्ले खातीर साहित्य अकादमीक हांव ऋणी आसा, आभारी आसा. आणि आमचे मित्र शरदचंद्र शेणै तशेंच आता RS भास्कर ह्या विशयाचेर उजवाड घाल्ले. RS भास्कर उलोवपाचे आसा ह्या अध्यक्ष पदाचेर बसून. तांणी जे आमी दोगांनी सांगले ना, आनीक दुसरे माहिती आसतली, खंडीत आसतले, अंशदान आसा, सिनेमा वाटेन आसतले, आनी कितें तर्फेन आसतले, ते तांणी सांगतले अशें म्हाका दिसता. तांकां येवकार सांगता.
Thank you, Ramesh Babu. You covered it so nicely. Sharad Bab spoke about the contribution of creative writers. You covered translation activities as well as uh, the activities in connection with reading culture, say for instance, publications, printing, and other activities, etc. Thanks a lot. Now we come to the chair of this session, Shri R.S. Bhaskarji. I request R.S. Bhaskarji to kindly share his views at this platform. नमस्कार, धन्यवाद नमस्कार. डॉक्टर कृष्णाजी. सो अवसर दिल्या खातीर साहित्य अकादमी कडेन हांव उपकार मागता. मलयाळम साहित्य आनी भासे खातीर कोणे कोणे कितें कितें केलें हाजे विशीं श्री शरदचंद्र शेणाय आनी श्री पय्यनूर रमेश पै हांणी सविस्तर उलयलें आसा. आतां साहित्यादर विशयांत जाल्लो वावर, शिक्षणाचे मळार जाल्लो वावर आनी पत्रकारितेंत जाल्लो वावर हाचे विशीं उजवाड घालपाक आसा. साहित्यादर विशया विशीं सांगतना खूब काम केलेले मुख्य लेखका विशीं सांगपाक पडटा. कांय मोलादीक रचना यादींत येतात. कांय साहित्यादर पुस्तकां श्री A.R. बालकृष्ण प्रभू हे त्रिपुणितुरा गांवचे कोंकणी मलयाळम इंग्लिश हिंदी भाशेंत बरयताय. मलयाळम भाशेंत फकत 5 पुस्तकां जाल्यात. संपूर्ण षोडश संस्कारंगळ हे षोडश धर्माक अनुसार पाळोवपी आचार आनी अनुष्ठान विवर्सन दिला. अंत्योष्टी ह्यो धार्मीक विधीचेर आशिल्लो पुस्तक आसा. मागीर केरळांतले GSB ആചാര അനുഷ്ഠാനങ്ങൾ आनी സാരസ്വത ബ്രാഹ്മണരുടെ മൂലസ്ഥാനവും അവരുടെ പ്രയാണങ്ങളും अशीं 2 पुस्तकां गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाक लागून आसा. एक पुस्तक आसा औषध सस्यंगळ. हे वखदां झाडां विशीं बरे म्हायती दिता. श्री प्रभू हांणी मलयाळम पत्रांत आनी मासिकेंत सभार लेखनां बरयलीं आसात. आतां आनी 2 पुस्तकां बी आसा हागेले अनपब्लिश्ड. मनुष्य शरीर अवयवंगळ, मनुष्याली शरीर अवयवंग आनी पक्षी मृगादिगळ ही पुस्तकां अप्रासक्तीक आसात. पय्यनूर रमेश पै नामनेचे कोंकणी लेखक आसाय आनी आदरे केरळ कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष बी आसात. सबार मलयाळम पुस्तकां बरयले. कोंकणी भाषा चिंतकळ असे पुस्तक म्हणटा कोंकणी भाशे विशीं आसा. कुलदेवता प्रणामम हे सहभागी संपादक आसात. वेदव्यासन हे शेषगिरी प्रभू हांगेर पुस्तक संपादन केला आनी कोंकणी ब्राह्मणരുടെ चरित्रम हे शेषगिरी प्रभू हांगेर पुस्तक संपादन केला. मागीर कोंकणी कथाकळासी एक पुस्तक आसा ते संपादन केल्लें आसा. केरळा साहित्य अकादमी प्रकाशीत केला. आता श्री P.G. कामत केरळ कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष आशिल्ले. कोंकणी मलयाळम हिंदी इंग्लिश भाशेंत बरयला. मलयाळम भाशेंत साहित्येतर पुस्तकां मेळटाय. साहित्य पुस्तकां आसा ते फुडें श्री शरदचंद्र शेणाय हांणी प्रस्ताव केल्लेले आसा. हे മലയാളം പുസ്തകം മാറുന്ന സമൂഹത്തിന് ആവശ്യമായ ശാസ്ത്ര മൂലങ്ങൾ बदलते समाजाक अवश्य जायते शास्त्र तत्व हातूंत दिल्याय. आनी आसा साहित्य मर्मम, साहित्य आस्वादना विशयाचेर आसा. संध्यावंदनादी अर्थसहित संध्यावंदनाक लागून आसा. आनी कुलदेवता प्रणामम ह्यो पुस्तक आत्मीय विशयाचेर आसा. आनी साहित्य विशयांत 3 पुस्तकांचे सांगले आसा. कांय शिक्षणिक माळावेले पुस्तकां बी मेळटाय मलयाळम भाशेंतून. मलयाळम शिक्षणाचे मळार विद्यार्थ्यांचे खातीर खूब पुस्तकां बी जाल्ले आसात. प्रोफेसर
KR वसंतमणी आलपुर ST कॉलेजांत फिजिक्स विभागांत मुखेली असले पदार्थ विज्ञान फिजिक्स सागेंद मलयाळम भाषेंत 3 पुस्तकां तयार केले असत. लोह संगरंगळ The Structure and Properties of Alloys हाचे भाषांतर आसा. प्री डिग्री भौतिकम प्री डिग्री विद्यार्थ्यांक खातीर आशिल्ल्या फिजिक्स आनी प्री डिग्री आनी दुसरे एक पुस्तक आसा प्रश्नावळ असे एक पुस्तक बी आसा. आनी भौतिक खूब काम जालें आसा. प्रोफेसर BV सदानंद प्रभू हांगेल्या वाटेन मलयाळम भाशेंत सभार प्रबंध आनी शोध लेखना बी संस्कृती होर्तुस मलबारिकुस अशा विषयांचेर मलयाळम पत्रांत आनी मासिकांत लेखनां बी बरयल्याय. प्रोफेसर सदानंद प्रभू हे कळमश्शेरी सेंट पॉल्स कॉलेजींत मलयाळम विभागाचे मुखेली आशिल्ले. कोंकणी खातीर खूब वावर केला. आनी आतां आमचो प्रोफेसर NN आनंदन हे साहित्य अकादमी कोंकणी सल्लागार समितीचे वांगडी बी आशिल्ले. कोंकणी लेखक आशिल्ले. ते आलपुरा ST कॉलेज मलयाळम विभागांत मुखेली आसून मलयाळम शिक्षणाचे मळार खूब वावर केला. मलयाळम भाशेंत शोध लेखनां आनी प्रबंधां उजवाडायले आसाय. मलयाळम भाशेंत पुस्तकां बी जाल्ले. ते पुस्तकाचे परिमार्स बी फुडें जाला. मलयाळम शब्दकोश हे केरला भाषा इन्स्टिट्यूट हांणी तयार केलो. शब्दकोशांत हाणें मदत बी केला. कोंकणी भाशे खातीर खूब वावर केला. श्री R.S. श्रीनिवास हे कार्मेल कॉलेजांत इकॉनॉमिक्स शिकयताले. मलयाळम भाशेंत अर्थशास्त्र विभागांत हांणी खूब योगदान केलां. अर्थशास्त्रांत शिक्षणा खातीरचे सुमार 30 लागी पुस्तकां बरयल्याय. हातूंत इंग्लीश साकून मलयाळम भाशेंत अणकारले पुस्तक बी मेळटाय. हांणी R. सुभास्कर हांगेले कोंकणी कविता हेजे इंग्लीश विवर्तन बी केलां. बरे विवर्तन अशी आमकां प्रशंसा बी मेळ्ळा. आनी आमची सुशीला त्रिविक्रम भट ही कोच्चीची ही कोंकणी लेखिका असून कांय मलयाळम पुस्तकां बी केल्याय. कोंकणी पाजक सहायी अशी मधुरपल्या आरंगळ कारिगळ आशिल्ले पाजका विशींची कांय पुस्तकां बी मेळटाय. कोंकणी खातीर खूब वावर केला. आतां मलयाळम पत्रकारितेंत अशी एक खूब वावर केला कोंकणी मनशांनी. ते प्रशंसनीय आशिल्ले एक फील्ड आसा. कोची गांवचे TV शणाय मलयाळम पत्रकारितेंत देशभरती नामना जोडिल्ले पत्रकार. मलयाळ मनोरमा मातृभूमी सारख्या प्रशस्त मलयाळ पत्र स्थापनांत स्थापक मंडळांत मुख्य पदवीचेर आशिल्ले. कांय नामनेचे देशी विदेशी इंग्लीश पत्रांत बी हांणी वावर केलो. वीक सप्तक हे मुख्य संपादक बी आशिल्ले. प्रशस्त स्तंभलेखक राष्ट्रीय लेखक म्हणूनय आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार नामना जोडली. 2003 वर्सांत TV शणाय मामाक पद्मभूषण पुरस्कार भेटोवन भारत सरकारान आदर केलो. हांगेल्या नांवार पत्रकारितेंत देशी पावंड्यार पुरस्कारूय दिवन येतात. R.S. गुलाब हे कोची गांवचे मलयाळम सिनेमेचेर आदारून 3 मासिक चलयताले. चित्र केरळम, उषा, स्त्री अशी 3 मासिके. सिनेमेक आदारून आशिल्ली पुराय म्हायती मासिकेंत मेळटाली. मलयाळम सिनेमा प्रोडक्शन कंपनींत मॅनेजर पदवीचेर आसून मासिकेचे संपादक बी आशिल्ले. 958 वर्सां सावन सबार काळ मासिक चालू आशिल्ली. आतां PP परमेश्वर हे कोची एर्नाकुळम गांवांत आशिल्ले. चित्रसागर सिनेमा सप्तकी चलयताले. मलयाळम भाशेंतली पयली सप्तकी आशिल्ले. हे कोंकणी
हे महत्वाचे एक कार्य बी असा. चित्रसागर सिनेमा संबंधित सभार खबर मात्र नाही, कथा कविता नाटक लेख बी अंतून छपून येतात. परमेश्वर या सप्तकीचे स्थापक मुख्य संपादक बी असले. 962 वर्षांपासून सभार काळ पत्र चालू राहिले. आता एक बरे कायद्याचे असा लायब्ररी केरळातले एक मुख्य पत्र असले. लायब्ररी ग्रंथशाला विषयीचे माहिती दिवपी हाजे संपादक असले आणि स्थापक असले PN रामचंद्रन हे कोची गावचे. अख्ख्या केरळातल्या अख्ख्या ग्रंथशाळांविषयीची माहिती दिवपी मासिक असून कथा कविता लेख हातू छापून येतात. कोंकणी संदर्भात मल्याळम भाषेत व्यक्तिचित्र लेख बी हातू वाचून मिळतात. PN रामचंद्रन मासिकेचे स्थापक संपादक असले. हे कोची ठाकूर लायब्ररीतले ग्रंथपाल म्हणून वावरतात. 960 वर्षांपासून सुमार काळ मासिक चालू राहिले. हे आमचे केरळा कोंकणी अकादमी PN कृष्णन असाय हांगेले व्हडले बाब बी असले. आता तुरवर गावचे आर माधव पै माम म्हणटा आमकां बरे पत्रकार म्हणून अशी प्रशस्ती पावला. मल्याळम मनोरमा सारख्या प्रमुख पत्रा वेल्यान तांणी खूब लेखनां आनी हेर पंक्ती स्तंभ लेखन बी हाताळ्ळा. कोच्ची यू गोपाल मल्लर असे पत्रकार बी आसा. नामनेचे केसरी सप्तक पत्रा वेल्यान खूब लेखनां आनी स्तंभ लेखनां हे बरयताय. अजून चालू आसा. आणि रमेश अमरावती कोच्ची गांवचे कांय पत्राचेर आनी मासिके वयल्यान खूब लेखनां बरयल्यात. श्री कृष्णकुमार हांणी पत्रकारितेंत नामनां जोडल्या. मातृभूमी, मल्याळम मनोरमा आनी मुख्य जन्मभूमी पत्रा खातीर खबर आनी लेखनां बरयतात. आता कांय संदर्भ ग्रंथा विशीं परामर्श करपाक जाय. मल्याळम भाशेंत कांय संदर्भ पुस्तक बी मेळटाय. श्री N. बालकृष्ण मल्ल्या हांणी होर्तूस मलबारिकूस कोंकणी कडे पांकूम असे एक पुस्तक बरयला. होर्तूस मलबारिकूस ह्या वखदी ग्रंथा विशीं आसा. कोंकणी भाशेन असे एक पुस्तक मेळटा. हे SG नायक वायकम हांणी ट्रान्सलेट केला. तेजे मूल बरोवपी डॉक्टर VP चव्हाण. श्री केडिसन हे कुडुंबी समाजाचे हांगेलो कुडुंबी लोक असे नाम आसा. असो पुस्तक आसा. कुडुंबी समाजा विशींचो ल्हानसो इतिहास हातूंत मेळटा. श्री L. लक्ष्मण मल्ल्या हांणी महाजन असे एक पुस्तक बी बरयला. पुरा कोंकणी समूहा विशीं हातूंत माहिती मेळटा. केरळचे कोंकणी विंगड समाजा विशींची माहिती बी आसा. हे पुरुषोत्तम पै सर हे कोच्ची TD हायस्कूल हांगाचे मल्याळम अध्यापक बी आशिल्ले. हे बी हांणी बी बरें काम केलां कोंकणी खातीर. कोंकणी जनता पत्राचे संपादक आशिल्ले आनी मल्याळमांत भागवत कथामाले असे एक पुस्तक बी केला. बरें एक योगदान केला. पुराण कथेक अनुसरून आसा हे पुस्तक. कांय शब्दकोश बी जाले कोंकणी मनशा वटेन मल्याळम भाशेक. ह्या मळारी कांय वावर चला. डॉक्टर सुनीताबाई हांणी कोंकणी हिंदी मल्याळम इंग्लिश अर्थसाठी एक मोठो शब्दकोश केलो आसा. हो महत्वाचो योगदान जावन आसा. कोच्ची युनिव्हर्सिटीन हिंदी विभागांत प्रोफेसर आसून तिणी सभार लेखनां प्रबंध अशी हिंदी टू मल्याळम अशी जायते लेखनां केल्याय. हांगे कोंकणी विशींचे योगदान आमी फुडें ते सांगिल्लें आसा. फुडें शरदचंद्र राणाय सांगिल्लें आसा. श्री L. सुब्रमण्यन आसाय. हांगेले एक बरें काम चला कोंकणी मल्याळम भाशेंत. हे कुडुंबी समाजांतले वोकॅब्युलरी
हे महत्वाचं एक काम जाण असा केरळांतलं कोंकणी मलयाळम सागेन कोंकणी भाषा प्रवेशिका असे पुस्तक असा कोंकणी पदाचे मलयाळ अर्थ बी दिला हे अपूर्व उतरां बी मेळटा तातूंत आमी वावरूंक नाशिल्ले कोंकणी साहित्य वावरूंक नाशिल्ले उतरां हे कुणबी समाजांतले दलित सामाजिक उतरां आमकां अमूल्य उतर हातूंत मेळटाय आनी आसा श्री के.व्ही. भास्करन हांगेलो के.व्ही. भास्करन अध्यक्ष आशिल्ले कोंकणी कुणबी सेवा संगम केरळ संस्थान अध्यक्ष आशिल्ले ते आनी मार्गदीपम हे मासिक आसा पत्र आसा तांची हेजे पत्राधिपर बी आशिल्ले हांणी एक बरें एक काम केलां कुणबी डायजेस्ट अशें पूस नांवांनी कोंकणी मलयाळम पदावली मेळटा हातूंत कुणबी लोकांचे संस्कृती विशींचे बारीक म्हायती बी दिल्या एक बरें एक योगदान आसा मलयाळम भाशेंत एक बरें योगदान आसा आनी श्री पी.एस. आनंद नारायणन हे आसाय कोच्चीचे केरळ कोंकणी अकादमीचे वांगडी बी आसाय आनी 2 कोंकणी तांचे पुस्तक मलयाळम शिक्षिका अशें केला कोंकणी मलयाळम भाशेंत आर.एस. भास्कर योगदान बी जाल्ला कोंकणी अक्षरमाला मलयाळम आसा आनी कोंकणी मलयाळम भाषा परिचय अशी एक बरें एक पुस्तक मलयाळ लोकांक उपकार पडपी अशें एक पुस्तक बी जाल्लो आसा आतां कांय कथा आनी कविता विशीं सांगपाचें पडटा कथा विशीं एक फुडें परमार्थ जाल्ले देखून एक कविता अशी आसा मलयाळम भाशेंत कांय कथा कविता पुस्तकां बी मेळटाय एल बालकृष्ण हे कुणबी सेवा संघ मेंबर बी आशिल्ले आषाढं कवितागळ अशी मलयाळमांत कविता ताणें बरें छंदायेन बरयला ते मार्गदीपम तेज्या मासिकाचे संपादक बी आशिल्ले सबार लेखनां कथा कविता अशी मलयाळमांत ताणें बरयल्या मार्गदीपमांतून अशेंच बारीकशे मलयाळम मासिकांतून ताणें एक्टीव आशिल्ले ते कोंकणीचे वांगडी बी आशिल्ले आमच्या कोंकणी अकादमीचे आनी हांव सोडून गेलेले एक शिक्षण म्हणावे पुस्तक श्री आर.एस. श्रीनिवासे तांते सांगले ओके कांय कविता बी जाल्यार आर.एस. भास्कर हांणी संत तुकारामाची वेंचीक कविता मराठींत दिली वेंचीक कविता हे कोंकणींत हाडल्याय मलयाळम भाशेंत हाडल्याय आनी ह्या पुस्तकाक मलयाळ लोकां कडेन बारी प्रशंसा बी मेळ्ळा कित्याक तुकारामाचे अशी अभंग उणेच आसा कांयच ना म्हणत ते पुना tukaram.com ह्या वेबसायटीन बी तांणी घाला तुकाराम इन्स्टिट्यूट तांणी घाला हे बरें काम जाल्लें आसा म्हूण अशी म्हायती मेळ्ळ्या आतां पुराय विशयाचेर चर्चा जाल्या कोंकणी मनशाले मलयाळम भाशेक दिलो योगदान महत्वाचें म्हूण आतां व्यक्त जाला आतां आय रिक्वेस्ट डॉक्टर कृष्णाजी to kindly give the concluding words. Thank you. Now I think it has come a full circle for Bhaskar Bab has focused on non-fictional work that included journalism as well as work related to dictionaries, libraries and textbooks and language learning courses as well. So creative writing, translation activities and non-fictional work. This has wonderfully covered now. I must happily thank all you 3 discussants, eminent writer participants who participated in the forum so actively. I really heartily thank all of you. Thanks a lot. The forum ends here. We will keep meeting on screen in connection with literature, literary exchange, and other related subjects to literature. Thanks a lot.